हांगा नुकसान करून व्यवहार करचो पडटा पोट भरूंक जाय तर खरें पळय आमकां हांगा कशेंच गिरायक जायना एक जालें जळा मळाक नुस्तें विकता रोडार विकता फाटल्यान विकता फुडल्यान विकता तिस्कार विकता आनी लोक येवपाक कशेंच तयार ना आमचें कितें जालां हे पडटा आमी खाची तांकां म्युन्सिपाल्टी उठयता परत आसा तशे एरिया म्हाज्या मागले आतां हरवळसून जर सुरवात करीत त्या कारापूर तिस्क उण्यान उणे 10-20 जाण बसता तेका आतां कोण जबाबदार आमकां काय आमी आपले वर्साचे 13 म्हयने हांगा हरशी वर्साक 12 म्हयने एक चडीत म्हयने येता म्हणून 13 म्हणटा हांव तरी आसतना कोण येना आनी कोण लक्ष घालना फक्त हांगा येता खंयच्यो पोतयो धरता खंयचे आनी कितें करता इतकें हें काम मार्केटान चलता तांकां वचून थंय कोण सोदूंक वचना हांगा पळय नळ ना ही लायट हाली घातल्या फॅन एक चलता जाल्यार 4 मोडलेले आसा ते जालें संडास ना हेका आतां कितें म्हणून करपाचें आमी उण्यान उणे 8 तरी वर्सां जातली हय न्हू अदमास 8 तरी जातली हांगा पळय सगळे खणलेले आसा सारकें कर म्हटल्यार सारकें करूंक ना नळ ना संडास ना आनी आतां जेयतले हांगा जाल्यार हात धुवंक थंय वयचें पडटा मुतोंक कडकडोन जाला जाल्यार पोट जाता फुगार तेका कोण जबाबदार आमी सब करून हांगा मेले जाल्यार कोण जबाबदार आतां इतकी वर्सां जाली आमी आयज बोर्ड घालता फाल्यां बोर्ड घालता हो येता म्हणटा आत्तां घालता तो येता म्हणटा आत्तां घालता शेवट बोर्ड घालूंक हांगा कोणूच पावना आनी कित्याक करपाचें तें आमी नको मुतोंक जाय जाल्यार भायल्यांनी खंय मुतपाचें हा संडास काय हांगा ओपन हे सगळी एरिया हा कसलो बोर्ड मार्केट खूंय हा पळय तें मार्केटाक सांकडे मार्केट म्हणून बोर्ड मारूंक ना तेणे अजून पासून आनी वाटेक पळय पळय बसता न्हू तेणी ते आपणाचें नांव घालून बोर्ड मारून बसता वाटेक कळ्ळें तुका तेका रायट हा वाटे वयल्यान बोर्ड मारपाक आनी आमच्या मेन मार्केटाक सांकडेच्या बोर्ड मारपाक रायट ना काय मनीसा इतलेंच आनी नो ना लायट पळय म्हणटा आमी हें घातल्या फॅन आमी आमच्या पयशांचे फॅन घातल्या आनी हे पळय लायटी पासून चलना अजून इतले आमी सांगता आनी नो ना म्हण सांग आनी टॉयलेटाचे उदकाचे पयशे घेता म्हण सांग असोच जाल्यार उदक बालदी बनवपाक पयशे घेता टॉयलेटाचे एक जाल्यार आमी आतां बायलां आसा पळय वचपाचें आमी आनी हांगा एक वाटेक लोक बसता आवटी कोणाक लागता जेवटी कोणाक लागता आमकां लागता न्हू तांकां उठयना कितें तुमी उठोवंक जाय न्हू तांकां उठोवपाची तयारी करा तुमी